रंगून म्हाका एक सांग, आज तुजी गांवांत प्रचार चलता मोल्या, तूं पयलींच्यान BJPचो कार्यकर्तो, तुजेच कार्यकर्ता तुजी खाना खाना लावन भोंवताले भुरग्याक टिकेट दिल्ली आसा, तेन्ना आज तुमी इतले प्रचारान भोंवता तेन्ना वातावरण कशें आसा आनी विरोधकाचें वातावरण कशें आसा? हांव रामकृष्ण गांवकर, मोल्या पंचायतीचो 2 टर्माचो हांव पंच मेंबर, त्याच बरोबर 2 फावट सरपंचूय जाला आनी रुपेशा बरोबर हांव जवळ जवळ 12च्यान BJPन कामूय करता. जो पर्यंत BJPन येयला तो पर्यंत एक्टिवली काम करता. ते BJPचो कॅन्डिडेट पडो नाजाल्यार न पडो आमी फूल काम केल्लें आसा. आतां 4 पंचायतींनी आमी प्रचार केला. तो 4य पंचायतीचो आमी स्वता प्रॅक्टिकली प्रचार केल्लो आसा. हे भायर हवेंतल्यो गुळयो मारल्यो हेंनी आमी थंय पळयला पळय तें वातावरण जर पळयत जाल्यार आयज अशें दिसता की सुवर्णा ते मॅडमीन सांगलां, हेंनी भाऊन सांगलां, परत आमच्या बाकीच्यांनी सांगलां त्या प्रमाणे म्हाकाय दिसता की रुपेश हो 3 ते 3.5 हजार मतांनी निवडून येवपाक जाय. BJP पार्टी अशी आसा, म्हाका तिचो खरो स्वाभिमान दिसता, अभिमानूय आसा आनी विश्वासूय आसा. कित्याक जाणा BJP पार्टी एक घरांतली बायल मनीस उखलून हाडून जे बायलेन केन्नाच पॉलिटिकली कांयच पळोवना, जे बायलेक सभा उलोवपाक कळना, ते आमचे एके भयणीक BJP पार्टी जर तिकीट दिवन BJPचे कार्यकर्ते, BJPचे वोटर आनी BJPचे सगळे लिडर जर तिका झेडपी करपाक शकता जाल्यार रुपेशा सारको भुरगो जेणी सगळें प्रॅक्टिकल पळयलां, जे ग्रावंडाचेर तो खेळा फिल्डिंग लायिल्लें आसा, तेणी सभा पळयल्या, तेणी कॅन्टिनाच्या पर्यंत म्हणजे जेवण वाडपाच्या पर्यंत प्रचार करपाचे पर्यंत सगळें म्हणटा तें रुपेशान केल्लें आसा. आनी इतलें आसून आज आमचे कडेन विनय भाई आसा, आज आमचे कडेन गणेश गांवकर आसा, आज आमचे कडेन आरसेकर आसा, आज आमचे कडेन सुवर्णा तेंडुलकार सारके मनीस आसा, आज आमचे कडेन सावयकारा सारको मनीस आसा, आज आमचे कडेन सीएमा सारको लिडर आसा. आनी ह्या इतल्या लोकांचें बॅकींग आसून जर एक मनीस जर आमकां असो चॅलेंज करता आनी ती चॅलेंज जर आमी ती घेवपाक शकना जाल्यार आमी फेल जाले अशें दिसता. आमी खंयचेच परिस्थितीन खंयचेच हेतून परिस्थितीन हारचे ना असो म्हाका ठाम निर्धार आसा. कित्याक जाणां हांवें परतून तें सांगता, जे बायल मनशां आमची भयणीक एके तिका सादें भाशण करपाक कळनासलें, पयलीं भाशण करतना ती थरथरताली, आमी प्रॅक्टिकली पळयलां, ते मनशाक जर हाडून BJP झेडपी करपाक शकता जाल्यार ह्या रुपेशा सारक्या मनशाक कित्याक ना, जेणी सगळें पळयलां, राजकारण पळयलां, सगळें केलां आनी सगळ्यांचो ताका वाडतो प्रतिबिंब हो नवो मनीस न्ही. तेंच्यांनी जरी सांगलें की हो नवीन आसा नवीन आसा नवीन आसा, 2000 तेजी आनी म्हाजी पयली भेट धारेश्वर मंदिरांत 2015 ह्याच कॅन्डिडेटाक, ज्या कॅन्डिडेटाक आमी झेडपी पयलीं केला न्ही, त्याच कॅन्डिडेट प्रचार करतना आमी दोगूय जाण थंय देवळान एकामेकाक मेळ्ळे. तो पर्यंत आज पर्यंत आमी तेज्या बरोबर सदोदीत आसा. आतां पार्टीन तिकेट कोणाक दिवप ही पार्टी ठरयता. आमी कितें आसा पार्टीचे प्रामाणीक कार्यकर्ते, जाका कोणाक दिली तेज्या बरोबर रावले आनी जाका कोणाक हें करपाचें तेका निवडून करपाचें आमचें कर्तव्य आसा. म्हाका म्हाजी एक तळमळ आसा बाकीच्या आमच्या कार्यकर्त्यांक, जर आमी नकळत म्हणजे ताका कांयच कळना त्या मनशाक जर झेडपी करूंक शकता जाल्यार आमी ह्या मनशाक कित्याक करपाक शकना? सगळ्यांनी मतां मारपाचें म्हूण आव्हान करता. हें हांव सगळ्यांनी हांव अशें आव्हान करता की आज पळय ताका 2 टायम आमी एका कोणाक आमी कोणाचें क्रिटिसायज आनी कांय करिना, 2 टायम ताका BJPन तिकीट दिवन ताका झेडपी केलो. आज तेणी रुपेशा सारक्या मनशा फाटल्यान रावपाक जाय आसलो. खरोच जर तो कार्यकर्तो पार्टीचो आसा, निश्ठावंत प्रामाणीकपणान कार्य करपी आसा जाल्यार तेणी फाटीं रावन तेजी आमी मिसेसीकूय केली आनी ताकाय झेडपी केलो. आज रुपेशाक तिकीट मेळटा म्हणून तो फाटीं सरता, पूण तो जो गेला तो आमचें बरें करपाक गेलो ना अशें म्हाका तरी म्हजें वैयक्तीक मत आसा. तो आपणाले स्वताचो कितें तरी स्वार्थ सोदपाक गेल्लो आसा. ताका संवय आसा की हेवटेंतल्यान तेवटेन वचपाक. 2 फावट तेणी पयलीं केलां, हें तेणी केलां, प्रॅक्टिकल केला म्हणटा अनुभव आसा, तो करचो ना अशें आमी म्हणूंक शकना. तेणी हेज्यान पयलीं करून दाखयल्लें आसा. हें सगळ्या जनतेक आनी सगळ्या BJPच्या पार्टीच्या लोकांकय खबर आसा आनी सावड्ड्या मतदारसंघात हें तो फेमस आसा हे बाबतींत. ओके, थँक्यू.